प्रोटेस्ट केले, आझाद मैदानाचेरूय केले फाटल्या दिसांनी, पूण तेंचें म्हणणें आसा की सरकारान खंय तरी ऑन टेबल बसचें आनी आमचो जो गोमंतक पारंपारीक जो पयलींच्यान धंदो आमी करीत येयला तो खंय तरी आमीच आमच्याच हातीन उरचो म्हणून. पूण आयज खंय तरी आमी पळयता की हो धंदो जो आसा हो दुसऱ्यांच्या हातीन वयता. कॅब एग्रिगेटर येता, एप बेस्ड टॅक्सी येता आनी रितसर हेंकां बिझनस सारको मेळना. सो हो सुटावो कशा तरेन जातलो? ना 100% आमी जेन्ना आमचे ट्युरिजम इंडस्ट्री आमच्या गोंयांत चलता, आमचे बॅकबोन आमी म्हणटा, तेन्ना म्हाका दिसता जो पारंपारीक धंदो आसा, आमचे टॅक्सी कार भाव आसा, तेंच्यांनी तेंचे कितल्यो पुश्टी म्हणजे जनरेशन टू जनरेशन तेंच्यांनी टॅक्सी चलोवन आपली फॅमिलीची पोटां भरल्या, आपल्या भुरग्यांक पोसल्या, तांकां शिकयल्या आनी ते आतां फुडली जनरेशनान ते टॅक्सीचो धंदो करता. म्हाका दिसता हो आमच्या गोंयकारांच्या हातान उरपाची हेजी खरीच एक काळाची गरज. आनी हें म्हणटा आसतना हांव आमचे एक नेगेटीव एक हें करूंक सोदता गोंयचे भायर सुद्दां की टॅक्सी माफियाज म्हणून नांव दिवंक सोदता, आनी कितें दिवंक सोदता, अशें जावंक फावना. कित्याक हे टॅक्सीकार जे आसा हे टॅक्सीकार भाव आमचे भाव आसा आनी आमचे आपले पोट भरपाक लागून ते दीस रात टॅक्सी चलयतात. आमचे ट्युरिजमाचे बॅकबोन आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना ट्युरिजमाकूय ते टॅक्सी चलोवन तेंचे कितलेशेच जनरेशनांनी सपोर्ट केलेले आसा. फक्त तुवें सांगला तशी एक गजाल जावपाची गरज आसा. हांवूय त्याच मताचो की सरकारान आनी टॅक्सीकार भाव हेंच्यांनी एक टेबलाचेर येवन खंय तरी हेजो सुटावो जावचो, ही आयच्या काळाची गरज आसा. कित्याक हो इशू फुडें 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 वचत आसा आनी आतां एक पीक पॉयंटार पावला. म्हाका दिसता आतां इनिशिएटीव घेवन म्हणजे टॅक्सीकार भाव आसा तेंच्यांनी एक पावल फुडें मारपाक जाय, सरकारानूय एक पावल फुडें मारपाक जाय. आमी रेडी आसा दोनी मध्यस्थी करून हो जो इशू जो आसा हो सुटावो करपाक. आनी हांव आग्रो करता सरकारा कडेनूय आनी हांव आग्रो करता आमच्या टॅक्सीकार भावा कडेनूय की एकठांय जावया आनी हो आमचो टॅक्सीचो जो इशू आसा हो बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करुया. कॅब एग्रिगेटर्स आमी केन्ना म्हणटा, कॅब एग्रिगेटर्स तुमी ताजो उल्लेख केलो, जेन्ना भायले लोक येवन जर आमच्या पारंपारीक धंद्याचेर हात घालतले जाल्यार हेजो आमकांय अपोज आसतलो. पूण तेज्या वांगडाच एक म्हणजे गरजेचें एक हें आसा, काळाची गरज म्हणटा तशी की हो इशू जो आसा टॅक्सीचो हो सुटावो जावपाची सामकी बरें म्हणजे इम्पॉर्टंट आनी प्रायोरिटीचेर गरज आसा. जर इशू सुटावो जालो जाल्यार हे विन विन सिच्युएशन जातलें सरकाराकूय आनी आमच्या टॅक्सीकार भावांकूय. आनी अशें करपाक लागून आमचे कडल्यान जें जाता, आमी कोस्टल एमएलएज आमचे कडेन कितें जाता, आमी इनिशिएटीव हेजे पयलीं घेतलेली, पूण आतां सुद्दां एसेंब्ली परतून तेकल्या फाल्यां 1-2-3 दिसांनी एसेंब्ली आसा. त्या टायमार सुद्दां जर आमी हे सरकारा कडेन हेजेर डिस्कशन करून कितें सुटावो येतलो जाल्यार आमी सगळे कोस्टल एमएलएज हेजेर जरूर साथ रावन आमच्या टॅक्सीकार भावांक हेल्प करूंक ट्राय करता. सरकार टॅक्सीकार भाव आमचे ऑपरेटर आसा तेंच्या हातानूच उरचो. सो हेजी काळजी म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमचे सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर हेजेर जरूर दाखल घेतले आनी हो धंदो आमच्याच लोकां कडेन, आमच्याच स्थायीक लोक आमी गोंयकार म्हणटा, आमच्या गोंयकार भावा कडेन उरतलो हेजी खात्री हांव ठामपणान सांगूंक शकता की आमचो सरकार घेतलो म्हणून.